सुद्धा कमी फास्ट चलतली पुरस्कार जे सामके फास्ट कोकण कन्याच्या सुद्धा फास्ट केली कंप्लीट केली. त्याबद्दल हांव सूत्रसंचालन करपी जमाय खातीर देतात ताळयो मारा रुपाबाई नारी आनी साहित्यिकांक सगळ्यांक अच्छे दिन आयल्या म्हणपाक कांय हरकत ना. कारण खूप वर्सां ज्या पुरस्कारांची वाट पळयताले त्या 4 वर्सांचे पुरस्कार आज आमी वितरण केले. ह्या खासा सुवाळ्याक आमचे मदीं आसात आमचे भवानी माधव कौशीक जे हांगासर अध्यक्ष साहित्य अकादमी दिल्ली. हांव फक्त पयलीं उलोवपाक इतल्याच खातीर उबो रावला खरें म्हणजे म्हाका म्हणजे बजेट सेशन सुरू आहा, फाल्यां एसेंब्ली आसा आनी ब्रेस्तारा बजेट मांडपाचो. खूब बिजी शेड्यूल चल्ला. खरें 4 पुरस्कार दिवन हांव वचपाचो अशें ठरयलें पयलीं. पण इतक्या तरांचे पुरस्कार आनी तुमचो सगळ्यांचो उत्साह पळयल्या उपरांत साहित्यिकांक वायट दिसचें न्ही. साहित्यिकांक वायट दिसत तेकाच लागून खरें हांव सगळे पुरस्कार दिवंक रावलो. आनी हांव पयलीं इतल्या खातीर उलयतां कारण भाई दामोदर मावजो आनी माधव कौशीक हांचें भाशण तुमकां चड वेळ आयकपाक मेळचें. आनी तुमकां गोंयभरचे साहित्यीक हांगासर आयल्यात ते तांकां 5 मिनटांत भाशण सोंपय हें सांगपाक म्हाकाय बरें दिसना. तुमच्यांतल्या एखाद्या दुसऱ्याक आपलें मनोगत व्यक्त करपाचें आसतलें आनी ताज्या उपरांत दीस इज अ फॅमिली फंक्शन म्हणपाक कांय हरकत ना. गोंय कोंकणी अकादेमीचें स्वताच्या परिवाराचें फंक्शन आसा आनी परिवाराच्या फंक्शनाक आमच्या मदीं राजू गांवस आमचे डायरेक्टर ऑफिशियल लँग्वेज आसा, बाय मेघना शेटगांवकर आनी तशेंच वसंत सबनीस आमचे कार्यकारी अध्यक्ष. तुमी सगळे जाण गोंयांतले आनी गोंया भायले कोंकणी खातीर वावुरपी म्हालगडे आनी वेगवेगळ्या साहित्य क्षेत्रांत आसतले किंवा नाटक क्षेत्रांत आसतले वेगवेगळ्या क्षेत्रांत जे कोंकणी खातीर वावुरता त्या हांगासर ह्या 37व्या राज्यभास दीस मनोवपा खातीर तुमी सगळे जाण हांगासर आयले. म्हाका दिसता डिटेलान हांवें वचपाची गरज ना. कोंकणी राजभास ही मेळ्ळ्या उपरांत आमी वेगळे राज्य जाले आनी हे वेगळे राज्य जाल्या उपरांतूच आमकां कोंकणी खूब बरे दीस आयले. वेगवेगळ्या खातीर कोंकणींतल्यान संशोधन म्हणा, शिकप म्हणा, साहित्य म्हणा ह्यो सगळ्यो गजाली सुरवात जाल्यो. आनी तेज्याच वेळाचेर आमी पळयता की महाराष्ट्र आसतलें, गोंय आसतलें, कर्नाटक आसतलें आनी केरळ आसतलें ह्या पुराय कोंकण बेल्टांत कोंकणी राज्य म्हणून आमकां वळखलें वता. आनी त्या कोंकणी खातीर वेगवेगळे कार्यक्रम जेन्ना जेन्ना जाता तेन्ना गोंय सरकारा कडल्यान ताका पुराय तेंको मेळटा. हाज्याय फुडें अशाच पद्दतीचो तेंको सातत्यान गोंय सरकार दितलें हाजें तुमकां ग्वाही दिता. मंगळूर हांगासर जाल्ल्या विश्व कोंकणी संमेलनांत आसत फाटले फावटी मालवण हांगा जाल्ल्या कोंकणी संमेलनांत दोनूय फावटी हांव दोनूय कडेन हजर रावलो. म्हाकाय खूब बरें दिसलें की महाराष्ट्रांतल्या मालवणांत आनी मंगळुरांत सुद्दां कोंकणीतले इतके बरे म्हालगडे आसा जे वेगवेगळ्या साहित्य मळाचेर कोंकणीची सेवा करता. आनी वेळ पडले जाल्यार म्हाका दिसता मंगळूर हांगा गेल्या उपरांत तांचें डॉक्युमेंटेशन आनी तांची अकादमी जी पळयली खरें राज्य म्हणून म्हाकाच मातशें वायट दिसलें. आमी खंय तरी फाटीं पडटा काय कितें. बट निश्चितच थोडोसो जरी वेळ गेला आसत जाल्यार यही समय है सही समय है. म्हाका दिसता हीच ती वेळ ही रायट वेळ आसा ज्या वेळार आमी कोंकणी खातीर कितें तरी करपाक शकतले. 60 वर्सां घडये जरी जाल्या आसत जाल्यार सुद्दां आमी कोंकणी खातीर वेगवेगळ्यो मागीर कोंकणी भवन म्हणा किंवा कोंकणी साहित्य क्षेत्रांत म्हणा किंवा कोंकणीच्या संशोधन क्षेत्रांत म्हणा काम करपाक तुमी सगळ्यांनी सुरवात केला. सरकार म्हणून ताका कसो तेंको दिवपाक जाय. निदान कोंकणी भवन नव्या भवनांत ना वचूं बऱ्या वास्तूक गेला तुमी सगळे जाण मान्य करता जे बऱ्या वास्तूक तुमी सगळे जाण एन्जॉय करतात वयतात ते वाचता. आमची लायब्ररी हाजोय तुमी खूब बऱ्या पद्दतीन उपयोग करता हें पळोवन म्हाका खूब बरें दिसता. कारण एक बरी प्रशस्त अशी वास्तू आमी टेम्पररी काय आसतना पण दिवपाक शकले आनी कोंकणी अकादमीचें काम खूब स्पिडीनूय वचूंक लागलां. म्हणजे खूब जाणांक हे पुरस्कार तरी दिल्या उपरांत म्हाका दिसता फुडले म्हयनो 1.5 म्हयनो पुरस्काराच्या बद्दल वाद आसचो ना. कारण बरे पुरस्कार दिला हेजेर तरी कोणाचो म्हणजे आनी खंयसरूच टिकाय नासतना आनी कांय ना. कारण आमी दिता आसतना हांवें कांय इंटरफियरन्स करूंक ना. तांकांच खबर आसा तांच्यांनीच दिल्या आनी जेंकां फावा तेंकांच दिल्या. हाजेर म्हणजे म्हाका तरी दिसता ह्या विशयाचेर सगळ्यां लोकांक ताळयो मारपाक जाय. कारण योग्य लोकांक सगळे पुरस्कार मेळ्ळ्यात आनी म्हाजी थोडीशी म्हणजे फुडल्या एक म्हयनोभर
वेगवेगळ्या पुरस्काराच्या बद्दल आमकां पेपरांनी बी वेगवेगळ्यो गजाली वाचपाक मेळटल्यो आनी अशी हांव अपेक्षा करतां. हांव इतक्याच खातीर अपेक्षा करतां कारण जे नवीन साहित्यीक आसात किंवा नवीन तरणाटे आसात ही मॅसेज तेंच्या पर्यंत वचपाची गरज आसा. आज आमी म्हणजे खूब कमी पर्संटेजीन आमकां नवे तरणाटे ह्या साहित्य म्हणा किंवा लेखन तातूंत नाटक आसतले किंवा संशोधन आसतलें तें खूब कमी जण येता आसतना दिसता. आमकां अपेक्षा आसा की चडांत चड तरणाटे ह्या क्षेत्रांत येवपाक जाय आनी ताची गरज आसा. म्हणून तुमी सगळ्यांनी तो प्रयत्न करचो. तुमचो सगळ्यांचो प्रयत्नांची गरज आसा. सरकार म्हणूनय ताका वेगवेगळ्यो गजाली आमी सातत्यान हाज्याय फुडें करतले. आयच्या दिसा हांव परत एकदां सगळ्या पुरस्कार विजेत्यांक जितक्या म्हणजे 2019 पासून ते आयज पर्यंत जितके सगळे पुरस्कार आमी दिले वेगवेगळ्या क्षेत्रांत त्या सगळ्या पुरस्कार विजेत्यांचे हांव मना पासून अभिनंदन करतां. आनी कोंकणी अकादमी डायरेक्टली हाका सांगता की हाज्या फुडें दर वर्सा पुरस्कार दिवया जेणे करून आमकां दर वर्सा सगळ्या लोकांक मेळपाकूय मेळटलें आनी त्या निमित्तान तेजेर चर्चाय जातली. वेगवेगळ्यो गजाली फुडें येतल्यो. थोड्याच दिसांनी आमचे राज्य भाशा संमेलनाचे पुरस्कार दिवपाचे आसा. ते पुरस्कार आमी वितरण ह्याच थोड्या दिसांच्या भितर राज्य भाशा संमेलनाचे जे पुरस्कार वितरण करपाचे आसा ते पुरस्कार वितरण करतले. बट सगळ्या म्हज्या समोर आशिल्ल्या मानेस्त मोगाळ भाव आनी भयणी म्हजी इतलीच कळवणी आसा की म्हाका दिसता जेन्ना आमी कोंकणी भाशीक राज्य म्हणून आमकां जेन्ना वळखता आमी 8th शेड्युलांत कोंकणी भाशा गेल्या उपरांत आमकां जेन्ना जेन्ना देशाचेर एखादो कोंकणी ट्रान्सलेटराची गरज आसता कोंकणी भाशा ट्रान्सलेटर आनी तो मेळना म्हणटकाय एज अ राज्य भाशा मिनिस्टर किंवा एड्युकेशन मिनिस्टर म्हणून म्हाका वायट दिसता. हांव म्हजें स्पश्ट मत आनी प्रांजळ मत व्यक्त करता. फाटल्या दिसांनी आमी ट्रान्सलेटर हे कित्या खातीर आमकां लोकसभेची ट्रान्सलेटर लागतात. आमकां आतां वी हॅव टाय अप वीथ द डायरेक्टरेट ऑफ सेंट्रल इन्स्टिट्यूट ऑफ लँग्वेजीस हांच्या बरोबर CII हांच्या बरोबर आमी टाय अप केला. आमकां एक सगळें जेन्ना सेंट्रल इन्स्टिट्यूट ऑफ द हाचें आमकां सगळें ट्रान्सलेट कोंकणींतल्यान करपाचें जर आसत जाल्यार त्या लोकांची आमकां गरज आसा. आनी कोणी करपाचें तर गोंयांतल्या जे कोंकणी वेवस्थेंतल्या ट्रान्सलेट करूंक शकता ह्याच लोकांनी करपाक जाय. आनी ताच्या खातीर यंग तरणाटे भुरगे फुडें येवपाक जाय. आनी ते येवपा खातीर म्हाका दिसता ते तरणाटे तयार जावपाची गरज आसा. कोंकणी भास शिकल्या उपरांत कोंकणी भास बरयल्या उपरांत म्हणजे नॅशनल एड्युकेशन पॉलिसींत सुद्दां आपल्या मायभाशेक किंवा आपल्या रिजनल लँग्वेजीक तितकेंच म्हत्व दिल्या. कळपा खातीर म्हणून प्रोफेशनल कॉलेजीसचे सुद्दां सिलेबस रिजनल लँग्वेजींनी ट्रान्सलेट जावपाक जाले. ऑलरेडी बऱ्याचशा स्टेटींनी मध्य प्रदेश सारकिल्या स्टेटींनी प्रोफेशन जे इंजिनियरींग आनी मेडिसीन सुद्दां हिंदी भाशेंतल्यान ट्रान्सलेट केले. इन फ्युचर केन्ना तरी ह्योय गजाली म्हणजे नक्कीच जातल्यो आनी म्हाका खात्री आसा. म्हणून म्हाका दिसता कोंकणी भाशेचो इम्पॉर्टन्स हो सगळ्या पर्यंत पावोवपाचो. फक्त म्हणजे सरकारान ताजेर एखादो GR काडलो म्हणून जावचो ना. आनी सरकार आपल्या पर्यंत वेगवेगळे फावटी वेगवेगळे GR काडीत आसतात. बट ताजें इम्पॉर्टन्स समजून म्हाका दिसता साहित्यिकांनी तेजें इम्पॉर्टन्स सगळ्यांच्या पर्यंत पावोवचो. सगळ्या नवीन पिळये पर्यंत पावोवचो. नव्या तरणाट्यांक तेजें इम्पॉर्टन्स समजून सांगचें की कोंकणी भास सुद्दां आमकां हाज्या फुडें वेगवेगळ्यो ऑपॉर्च्युनिटीज ह्यो मेळोवन दितल्यो हाजी खात्री आमी जर पटोवन दिली जाल्यारूच ताका ती पडटली. हांव परत एकदां 37व्या राज्यभाशा ह्या दिनाच्या सुवाळ्याक तुमचे सगळ्यांचे मना काळजांतल्यान हांव खूब खूब अभिनंदन करता आनी तुमची सगळ्यांची रजा घेता. देव बरें करूं.